नमस्कार, हांव कार्मेलिना एंजेला फेर्नांडीस. लोक म्हाका कार्मेन म्हणून वळखता. आय एम द कॅन्डिडेट फॉर काँग्रेस, द ZP कॅन्डिडेट फॉर कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमी आतां एका घरान भोंवता. सायप्यां पावल्यान आतां सद्या, आनी एका घरान भोंवता. बरें दिसता, लोक आमकां मोगान वेलकम करता. बरो रिस्पॉन्स बरो आहा. तो लोक सगळो वाजेला आहा तांच्या लिडरशिपाचेर म्हणून सारकें साफ कळटा. दे वॉन्ट अ चेंज एंड दे ट्रस्ट काँग्रेस. तांचो भाट आहा काँग्रेसाचेर एंड दे नो दॅट काँग्रेस इज द बेटर ऑप्शन फॉर देम. आयज आमी सायपेद लोकांक मेळोंक येयला आयज, आनी जे भाशेन बाय कार्मिनान सांगला, खऱ्यांनीच एक पॉझिटिव्ह आनी बरो वेलकमींग रिस्पॉन्स आहा सगळ्या लोकांचो. आनी जायते जाणांनी खुबशे तेंचे इश्यूज आमकां सांगला, जावं ते रस्त्याचे इश्यूज जावं नाजाल्यार ते बस स्टॉप्स. ह्या सायपे गांवांत सारके बस स्टॉप्स म्हणून एकूय जाग्यार ना. सो म्हाका दिसता आमच्यांनी तो इश्यू घेतला आनी ते बाय कार्मीन जिखून येतले. म्हाका दिसता फर्स्ट सायपे गांवांत खूंय पॉसिबल जागो आहा पळय तिकासोर बस स्टॉप्स करपाचे आमचे रोल आसतलो. आनी लोकांचो एक हे आहा, एक मन आहा, म्हणल्यार दे वॉन्ट अ चेंज. जे पळय लास्ट टायम ते थोडे लोक आमकां विचारता की आदलो ZP कोण आहलो, म्हळ्यार इतली परिस्थिती तेंची विकट आहा. आनी सद्याक ते कितें करता, आमदाराक यूज करता ते. म्हळ्यार कितें, आमदार फुडें सरला एज अ कॅन्डिडेट. BJPचो कॅन्डिडेटूच दिसती पडना, आमदारूच दिसती पडटा. सो हे परिस्थिती आहा तेंची. आनी आमी मागता बाय कार्मीन जेन्ना जिखून येतले, एक धडारी काँग्रेस जिल्हा पंचायताचे मेंबर जावन बरे हे गांवांत सुविधा दिवपाचे हे आमचे काम आसतलें. आमी हांव लॉरेन्सो सिल्वेरा ब्लॉक प्रेसिडेंट कानाड कॉन्स्टिट्युएन्सी. सांगते म्हणल्यार आयज आमी सायप्यान आहा, डोर टू डोर कॅम्पेन करता. हिंगा लोकांची हालत पळय, लोक म्हणटा की आमकां पिवंक उदक ना. फाटीं तो आगबाद घडलो तुमकां खबर आसा बजराचो. आमटां तांकां पोत्तून स्टार्ट करून खंय दिली गोवोरमेंटान. हिंगासरलें वॉटर टेबल पिड्यार जाल्लें आहा. लोकांनी खूब जाणां सिग्नेचर कॅम्पेन करून इवन आयकलां म्हणजे सांगता आमी रडोवन सांगता अप टू CM आमी तर गेले म्हणून. आयज पासून म्हणटा ती तरी पूण ताका ही फोटिंगगिरी करून तेणी परमिशन दिलें म्हणून. हो जुमला चल्लो गोवोरमेंटाचो आनी कांय ना. हे ह्योच गत्यो जाल्ल्यो आहा. लोक केन्ना आमकां क्वेश्चन करता, बाबा तुमचो आमदार खंय गेलो रे, हिंगा जम्पींग म्हणटा. अरे जम्पींग आमी म्हणल्यार फाटल्यान आमचो येता फाटल्यान, ताका विचारा तुमी, क्वेश्चन करा न्हू. आमकां जे आमी लोक भोंवता पळय ते तांकां ही स्वतान वाडो झरयता आपणाच्यो, हे हावस टू हावस, आनी लोक क्वेश्चन करता. ताका फाटल्यान येता तुमी विचारचें गरज आसा आनी तेजी कित्याक लागून गेल्लो, सेल्फ बेनिफिटाक गेलो, कित्याक गेलो तेजी खबर काडपाची चड गरज आसा. देव बरें. आमी आतां एका घरान वयता आसतना आमकां कळोन येयला की तांकां मेन प्रॉब्लम आहा पळय ते उदकाचें. तांकां उदक पिवपाक ना. बांयो आहा म्हणल्यार बांयो पिड्यार जाल्या. सो इट इज लायक स्लो पॉयजन फॉर देम. तांकां किडनी प्रॉब्लम्स आनी जायते हेल्थ इश्यूज जाता. सो पायपां घातल्या गव्हर्मेंटान, ना न्हू घातल्या म्हणल्यार ते नळांक उदक येयना. सो आय वील टेक अप दीस इश्यू. हो एक इश्यू आहा. आनी एनदर इश्यू दॅट दे आर फेसींग इज देर इज नो सेफ्टी ऑन द रोड. गाडयो फास्ट वयता म्हणटा, चलपाक कोण पळय चलता तांकां प्रॉब्लम जाता. सो द गव्हर्मेंट मस्ट पूट सम मे बी स्पीड लिमिट्स ऑर speed breakers here and there. That is what the people are talking. Yeah. आता आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा आमच्या सायपे गांवांत. तेन्ना आमी फोन घेतलो. थंय खंय एक वाल आसा खंय
तो तेंच्यांनी बंद दवरला आनी तांकां हे जे सायपेच्या लोकांक खंय मेन इशू म्हणटा तो बेजीक नेसेसिटी म्हणटा पळय उदकाचो, तांकां उदकाचे खूब प्रॉब्लम जाता. हे जाल्यार 4 वयलीं घरां आहा पळय तांकां जाल्यार उदीकूच ना खंय, ते आतां तशेंच बांयचें उदीक पियेता खंय. आनी तुमकां तें खबर आसतलें फाटल्या दिसांनी ते बजराक उजो लागलेलो पळय तेन्ना तेंच्यो सगल्यो बांयो पिड्यार जाल्या बजर, आनी ते आतां चालूय जाला बजराचे हेचेर. ताका लागून तेंचे ते बांयचें उदीक आहा पळय ते कंटेमिनेट जाल्लेलें आसा, पिड्यार जाल्लेलें आसा. ते आतां सांगतात तेच उदीक आमी कशें करून देवाच्या नांवान म्हणटा आमी पियेता, मात ते आतां तांकां स्लो पॉयजनींग जाता. खूब भुरगीं म्हणटा भुरगीं म्हणू नाकाय, सगळो लोक म्हणू नाकाय, खंय तरी हेल्थ इश्यूज जाता, तांकां लिव्हराचे प्रॉब्लम जाता, कसल्यो खूब गजाली जाता. खंय तरी ते आयज हे उदीक म्हणटा ते लोकांक मेळपाक जाय म्हणून ताका लागून खंय तरी एक टँकाची वेवस्था जावपाक जाय. एक टँक बांदून तें उदीक साफ करून तांकां मेळटा तशें तरी करपाक जाय. म्हणून मेजर इशू आहा म्हणटा पळय सायप्या गांवांत तो म्हणटा तो उदकाचो. आनी हांगा तुमी मेन रोडारूय पळोवंक शकता रशली गाडयो वयता आनी तेन्ना खंय तरी पंचायतीन त्यो मातशें फॉलोअप करपाक जाय की खंय तरी सायनबोर्ड्स लावपाक जाय, स्पीड रंबल्स लावपाक जाय, स्पीड कंट्रोल जावपाक लागून. आनी हितून कित्याक जेन्ना भुरगीं बाळां क्रॉसींग बा करता स्कुलाचे सुट्टा तेन्ना तांकां त्रास जाता. हे आमी विशय आहा पळय ते लोकांचे आयकून घेता आनी आमची सत्ता येयली आनी आमचे ZP निवडून येयले की आमी रोखडेच ते लोकांचे इश्यूज आहा पळय ते टेक ओवर करतले आनी लोकांक तेजेर ताबडतोब कितें तरी सुटका दितले. थँक्यू, देव बरें कर.